भूमुगाच्या इष्टनो नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. जुलैची 21 संध्याकाळच्या 16व्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. जुलैच्या 21 आम्ही ब्रिंडिसिसो सा लॉरेस हाचे स्मरण करता. तो एक याजक तशेंच पवित्र सभेचो दोतोर. लॉरेस इटलीच्या नेपल्सांत जुलैच्या 22 1559 इसवेंत जल्मलो. ताच्या जल्म दिसच 60 वर्सां उपरांत 1619 या वर्सा तो अंतरलो. ताचो जल्म आणि मरण एकाच दिसा जाल्लो आणि ताचे आवकू 60 वर्सां. ताची आवय बापूय व्यापारिस्तां जावन आसली, मर्चंट्स, बिझनेसमॅन. आणि हो लॉरेस तरणाटो आसतनांत ती अंतरतात. त्या वेळार ताचो अंकल ताका व्हड करची जबाबदारी घेता. 16 वर्सां प्रायर तो कापुचिन फ्रांसिस्कन मेळाक भरती जाता आणि 23 वर्सां प्रायर ताका याजकी दीक्षा मेळटा. ताचे ते एक विशेष देणे आसले की भासो शिकची. थोड्यांक ते देणे आसा न्ही. बेगीनच ती भासो शिकतात आणि सराग्र जावन उलयतात. हाका लातीन, इटालियन, हिब्रू, ग्रीक, जर्मन, बोहेमियन, स्पॅनिश आणि फ्रेंच ह्यो सर्व भासो उलोवंक येताले आणि बरोवंक येताल्यो. ताका हिब्रू भास बऱ्यान येताली देखून पापा क्लेमेंट 8व्यान इटलींत आसल्या जुदेव लोकांक तांकां गोवळीक सेवा दिवचे खातीर नेमलो. इटलींत आसल्या जुदेवांची गोवळीक सेवा करचे खातीर पापा क्लेमेंट 8व्यान ताका नेमलो. 31 वर्सां प्रायर तो ताच्या व्हडदिसो महावडील जाता आणि ताचे ते लिडरशिप क्वालिटी, मुखेलपणाची लक्षणां बऱ्यान आसली आणि हाचे वरवीं ताच्या व्हडदीक तो मुखेलपण दिता. हांवें म्हळें 60 वर्सां प्रायर ताच्या जल्माच्या दिसाच तो अंतरता. मुखार 1881 या इसवेंत पापा लियो 12व्यान ताका सांत म्हणून पसारलो. ब्रिंडिसच्या सान लॉरेस आमा पासोत विनंती कर. मोगाचेनो आयचे वाचप जेरमायाच्या पुस्तकांतल्यान वेंचून काडलां. अध्याय 2 वोळ 1-3, 7-8, 12 आणि 13. From the book of prophet Jeremiah, chapter 2, verse 1-3, 7-8, 12 and 13. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. वोस आनी हो संदेश जेरुसलेमाक आयका सारको प्रगट कर. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुज्या तरणाटपणाच्या मायपाचो म्हाका उगडास आसा. अरण्यांत बी ओंपोवंक नातलेले भंयत तुवें म्हज्या फाटल्यान येवन
एके होकले बरी म्हजो कसो मोग केलोय म्हूण म्हाका उगडास आसा. इस्रायल परजा सर्वेस्पराक एक पवित्र परजा जावन आसली. ताच्या पिकाचें प्रथम फळ ती. जाणी तें केलें ती गुन्यांवकार जाली. उलयता तो सर्वेस्पर. हांवें तुमकां हाडली पूण तुमी भितर तर सरतच म्हजो देश तुमी बसयलो आनी म्हजें दायज खांटाळ्याचें करून सोडलें. सर्वेस्पर खंय आसा अशें ह्या जाग्यान विचारलें ना. धर्मशास्त्र राखतात ते म्हाका वळखले नात. गवळी म्हजेर उपराटले. प्रवादी बालदेवाच्या नांवान प्रवाद करूंक लागले आनी व्यर्थ मुर्ती फाटल्यान गेले. हें पळोवन तूं मळबा आजाप जा. जिंट मारलेलें जावन तरतर उलयता तो सर्वेस्पर. म्हजे सरशीन म्हजे परजेन 2 वायटां केलीं. तांणी म्हाका जिव्या उदकाचे झरीक सांडलो. तांणी आपणा पासत बांयो खणल्यो. उदक धरूंक उपकारनात त्यो पुडच्यो बांयो. देवाचें उतर, देवाचे ओडकार. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत आमी जेरेमिया आपल्या पयल्याच्या सुरवेच्या प्रवादपणाचे उतरां आमी आयकलीं. द बिगिनींग ऑफ द प्रॉफेसी ऑफ जेरेमिया. ताणें प्रवाद करून सुरू केल्ल्या सुरवेची उतरां. आनी सुरवेच्या उतरांनी जेरेमिया भोव अपुट्ट रितीन लोकांमध्ये म्हणजे इस्रायल परजेमध्ये आनी देवामध्ये असलो संबंध व्यक्त करता. एका रितीची लव लँग्वेज मोगा भासलीन ती आसा. कितलें बरें करून तें बरयलां पळया. तुज्या तरणाटपणाच्या मैपासाचो म्हाका उगडास आसा. एके होकले बरी म्हजो कसो मोग केलोय म्हूण म्हाका उडास आसा. पळया कितली नाजूक, कितली मैपासाची, कितली मोगाची उतरां. एक विशिश्ट संबंध, एका अत्रेगाचो संबंध, राखोणाचो संबंध थंयसर इस्रायल आनी देवा मदें आसलो. पूण मुखार वता आसतना संबंध तुटोवन थंयसर थासराचीं उतरां, बेजाराचीं उतरां आमकां आयकोंक मेळटात. जेरेमिया म्हणटा हंताक कशे लोक देवातान पयस गेलो तो. पळया तुमी पांय दवरले तक्षण तो म्हणटा तुमी देश बस्ट केलो आनी म्हजें दायज कांट्याळाचें जालें. आनी मुंदरसून तो म्हणटा ह्या जागांनी म्हणटा ह्या जागांनी तांचें काम करूं ना. प्रवाद्यांनी देवाक एका निजा देवाक प्रवाद करच्या बदलाक अन्य देवाक विशांत उलोवंक सुरू केलें. गवळी उपराटले. धर्मशास्त्र राखतात ते वळखले नात अशें घडलें. आनी शिकर म्हणले परी आयच्या दिसाच्या वाचपाचो शिकर म्हणले परी जेरेमिया प्रवादी इस्रायल लोकांची 2 चुकी तांच्या मुखार उक्त्यो करता. म्हाका सांगूंक सोडा मुस्काराक मारले बरी देव उलयता. 2 चुकी रुपी तांच्या मुखार दवरता. कसल्यो त्यो चुकी? पयली चूक निजा देवातान पयस गेल्ले. मोगाचेनो देवान आमकां कित्याक रचलां? देवान कित्याक रचलां? एक मुळावें सवाल आमी हर एक फावटी विचारता. आनी आमकां खंय तावन तृप्ती मेळटा? Where can we be satisfied? पेद्रूची उतरां वडास दवरा. सोम्या
कोणा लागीं वचू आमी? तुजे लागीं आसात उतरां जिविताचीं. समार्याच्या त्या स्त्रियेचीं उतरां आयकव्या. म्हाका तें उदक दी, हांव तें पियेतां आनी मुखार हांव ताणेवची ना. मोगाचें न्हू, आज जेरम्या मुखांतर देव म्हणटा त्या निजा देवाक, कोण तुका ताण बागयता पळय, त्या जरीक तूं सोडून गेलोय. कितलीं विशादाचीं, बेसरायाचीं उतरां देव उलयता. निजा देवाक सोड न्हू, उदकाचे ते वाळचे जरीक सोडून तूं पयस गेलोय. पयली सूख आनी ह्या पयल्याच्या सुखीचेर बांदून हाडल्या दुसरी सूख. दुसरो मिस्टेक कसलो तो? मोगाचें न्हू, ताण लागता. ताण लागता म्हूण उदक पियेचेंच. पूण तुजे लागींच उदक आसलें, ती जर तुवें सोडली, दुसऱ्या फाटल्यान गेलोय, पूण आतां कितें लागता? ताण लागता. त्या देखून कितें केलें? तुवें दुसरी सूख म्हणटा जेरमाया, तुवें बांय कोंडली. आपणा पासो तूं बांय कोंडली, पूण कसली बांय? सोंप्या आमच्या सालत्या उतरांची सांगचें जाल्यार पोट्टू बांय, पुडकोरी बांय. ज्या बांयंत उदक ना, उदक रावना. ब्रोकन सिंटॅक्स म्हणटा आमी. आनी त्या बांयंत उदक गेल्यार कितें जाता? उदक जिरता, उदक रावना. मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया कशें जेरमाया मुखांतर देव आपणाक लागसल्या आसल्या पर्जेन कशें होगडावन घेतलो म्हणले विशयांत आमकां समजयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या सालत्या जिवितांत अशेंच जायना गे. निजा देवाक सोडून न्हू, दुसऱ्या दिसत्या वस्तूंक आमी मान नामान करता आनी आमकां तातूंत संतोश मेळटा, तृप्ती मेळटा म्हूण चिंतता आनी त्यो जावन आसात त्यो जावन आसा पडकुरो, फुटलेल्यो बांयो. त्यो जावन आसात उपकाराक पटनातल्यो, पट्टू बांयो. स्थान, मान, अधिकार, भांगार, शिंगार, आस्त बदीक, पयशे दुडू. मोगाच्या भाव आनी भयणो, आमी तातूंत तृप्ती पावता आनी तेंच सर्वस्व म्हूण चिंतता आनी नीज देवाक आमी पयस करता. सूख जाता मोगाच्या भाव भयणीनो, मनशां आमी. पूण आमकां निजा देवाची वळख जावंक जाय. देवा लागीं आमी फाटीं येवंक जाय आनी तेन्ना त्या जिव्या जरीक परत्यान आमी पावतल्या आनी जशें एक मेरूं उदक पियेता, लालेता, तशेंच आमी सर्वेस्परा देवाक लालेवंक जाय. हेंच जावन दी आमचें चिंतप, हेंच जावन दी आमचो नियाळ आनी ह्या वखदां मागया मोगाच्या भाव भयणीनो, खऱ्या मनान, खऱ्या भावार्थान सोम्या कोणा लागीं आमी वचूं? तुजे लागीं आसात उतरां ससन जिविताचीं. भवनु नी भणिनो, जेरेमाया प्रवादे मुखांतर देव म्हणटा की म्हज्या लोकान म्हाका म्हळ्यार वळत्या उदकाचे जरीक सांडला आनी उदक रावना तसलीं फुडकरू तळें कोंडल्यांत. कीर्तनकार म्हणटा, तुजे थंय आसा जिविताची झर आनी तुज्याच उसवाडान आमी उसवाड देखता. जिविताची झर जावन आसच्या देवाक इस्रायेलकारांनी सांडलो आनी त्या देखून तांकां जागोवचे प्रयत्न प्रवादी जेरेमाया करता. आनी हांगा कीर्तनकार आमी इस्रायेलकारांच्या पातकान पडनाशे बदलाक जेजू जिविताच्या झरीतावन आमी उदक पियेशें
आनी आमची तान बागयशें आपोवणें दिता. तर आतां ही चिंतनां मोतीन दवरन ही किर्तन आमी मागीर. श्लोक. तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची झर. तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची झर. तुजें बोळेपण सर्वेस्परा मळबा इतलें उंच. तुजें विश्वासीपण कुपा पर्यंत पावता. उंच उन्नत पर्वता सारकें तुजें नितिवंतपण. सागोरा बरे गूण तुजे न्याय तीर्प. तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची झर. कितलो आमोलीक देवा मोग तुजो. देखूनच मनीस तुज्या पाकट्याचे सावळेकाल आसरो सोदतात. तुज्या घराच्या सुबामपणान तीं दादोशी जातात. तुजे गोडसाणेचे झरीचें उदक तूं तांकां पियोंक दिताय. तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची झर. तुजे थंय आसा जिविताची झर आनी तुज्याच उजवाडान आमी उजवाड देखतांव. तुका वळखतल्यांक तुजो मोग सदां दाखय. बऱ्या मोनाच्यांक तुजी न्याय नीत निरंतरी लाभय. तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची झर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो,
आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, मनदीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांणी आयचो नियाळ आमकां दिला आसता. तुमची नावी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन सिस्टर एन तेरेज कर्मेलीत, शांटाल फर्नांडीस पोंडा गोंयांत न्हू, रियुश फर्नांडीस गोंयांत न्हू, एविटा डिसोजा फेरार मंगळूर ताव. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. त्या सांगता वलेरियन आनी लोरा शाइला मार्टिस शंकरपुरा उडुपी तावन काजरसो दीस संभ्रमतात
शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.